बघूंक गेल्यार तुमकां बघून येतलें की हो सगळो आमचो एक मेन रस्तो पार्शे आनी आगरोडे जी रहदारी येता मेन रस्त्याची हो रस्तो आयज बघूंक गेल्यार गेली कितलेशेच म्हयने एकदम बेकार कंडिशनान आसा. रस्तो कमी आनी अख्खे रस्त्यावर खड्डेच जास्त आसा. आतां आयज पार्शा म्हालांतलो एक व्हडलो गणपती म्हणूं येता कारण फुडल्या वर्सा ताका 50 वर्सां कंप्लीट जाता पुराय येता. तर हे 9 दिसाच्या गणपती आयज आमी बघूंक गेल्यार आमी ती मिरवणूक काडटा. देवूळ आसा आमचें पार्शे देवूळ मदल्या वाडा अशें एक रावंड आमी तेची मिरवणूक काडून तेचें आयज विसर्जन करता. तर हे एका गणपतीचें विसर्जन करतना जर आमच्या रस्त्याची अशी दुर्दशा आसा तर हे रस्त्यार आमी तो गणपती व्हरोंक शकना कारण एक मोठी जबाबदारी आसता. गणपती पुजलो म्हणून जायना तो बऱ्या प्रमाणे विसर्जन करपाची सुद्दां एक मंडळाचेर एक हे आसता जबाबदारी आसता. आयज तीच आमी पार पाडूंक जाय जाल्यार आमकां ह्या रस्त्याची एक दुर्दशा पळोवंक येता. आनी तेच खातीर हे रस्त्यार आयज मंडळान असो निर्णय घेतलो की हो रस्तो फूल जो आसा जेची एकदम वायट कंडिशन जाला ताका आमी एक खडी हाडून ते बुजोवपाचो प्रयत्न करता. कारण सरकारी यंत्रणा आयज खंय तरी फेल जाता कारण हे काम चवथी पयलीं जावंक जाय आसलें. गेले खूब पावस गेलो आनी हो रस्तो एकदम वायट कंडिशन आसा. चवथी पयलीं ही सगळे रस्त्याची डागडुजी जावंक जाय आसली पण ती जावंक ना कांय कारणां आसता तरी. पण त्याच्याच खातीर आयज मंडळान असो निर्णय घेतलो की गणेश चतुर्थीचो जो नव्या दिसाचो आमचो विसर्जन सोहळो आसलो तो बऱ्या प्रमाणे पार पडपाक आमी मंडळाच्या वतीन आनी सगळ्या गांवकारांच्या वतीन आमी तो आयज रस्तो डागडुजी करता येतली. आमच्या प्रमाणे जे जातले ते आमी करून घेता. मागीर बघूया सरकाराचे केन्ना दोळे उगडटले पण ही काळाची गरज आसली ती जावंक ना टायमार. आश्वासनां भरपूर दिली खूब लोकांनी पण ते करपाचे जे काम आसले ते जावंक ना.